सेक्टॉर्शन म्हणटात आमी. ह्या मॅटरान एक आमदार आनी ओपोजिशनांतलो आमदार कंप्लेनंट आसा आनी ताजेर इन्व्हेस्टिगेशन आर इन प्रोग्रेस. सो ताजेर भायर उलोवप, कितें व्हायरल करप, एक नवो ट्विटर हँडल तयार करप, ताजेर सगळ्याक व्हायरल करप आनी मागीर तो ट्विटर हँडल नाच जावप, हे सगळें एक मिडिया ट्रायल करून इशू कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचो इशू डायवर्ट करपाचो हो प्रयत्न हे नॅशनल लेवलाचेर ताजो एको जावपाक लागला. आनी गोंयान जाता तितले हे अंडर द कार्पेट म्हळ्यार नाच करप, हो इशूच ना करप, हो सगळो इस्टॅब्लिशमेंटूच हाजे खातीर काम करता. आनी म्हाका दिसता हाजोय हो आतां जे चल्ला हो ताजोच भाग आसा. ज्युडिशियल इन्क्वायरी कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर दिवंक जाय आनी दिना जाल्यार कित्याक दिना हें क्लियर करूंक जाय. हाजे फुडें आतां कंप्लेंट्स आहा की जे कंप्लेनंट्स येतात फुडें कॅश फॉर जॉब स्कॅमाक तांचे FIR रजिस्टर करनात. तेन्ना ते एक तर डायवर्ट करपाचो प्रयत्न करता किंवा कसलेच एक्शन घेवपाचो इतलो वेळ डिले करता की खंय तरी हे न्यूजांच्यान भायर सरता स्कॅम आनी लोक विसरून वता. सो हे दोनूय स्ट्रॅटेजी ह्या बाबतीन फेल जाल्ली आसा.